नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. पहिल्या टप्प्याच्या वेंचणुके खातीर अस्तंत बंगालांतल्या कूच बिहार संसदीय मतदारसंघात खूब उत्सुकता आसा. 19 एप्रिलाक स्वतंत्र आनी निश्पक्ष वेंचणूक जावपा खातीर वेंचणूक आयोग गरजेची सगळी व्यवस्था करता. कूच बिहार संसदीय मतदारसंघातले लोक 19 एप्रिलाक पहिल्या टप्प्याचे वेंचणुके खाला मतदान करतले. ह्या मतदारसंघात 19 लाखां परस चड मतदार आसात, जाल्यार 85 वर्सां वयल्या मतदारांची संख्या 10,000 परस चड आसा. पुलीस आनी हेर वेगवेगळ्यो सरकारी एजन्सी बेकायदेशीर रोख रक्कम, सोरो आदी जप्त करतात. वेंचणूक आयोगान पयलेच खेपे मतदार करप्यांक प्रशिक्षण आनी प्रोत्साहन दिवपाक सुरू केलां, जाका लागून त्या दिसा चडांत चड लोक मतदान करपा खातीर मुखार येतले. पहिल्या टप्प्यातल्या वेंचणुके खातीर पश्चिम बंगाल माध्यमीक शिक्षण मंडळाच्या अंतर्गत 16 ते 20 एप्रिल दरम्यान कूच बिहार, अलीपुरद्वार आनी जलपायगुडी जिल्ह्यांत शाळा 5 दीस बंद आसतल्यो. मतदारांक भोलोवपा खातीर वेगवेगळ्या राजकी पक्षांनी प्रचार आनी भौशीक बसका सुरू केल्यात. भाजपा कार्यकर्त्यांची उमेद पळोवन विरोधी फुडाऱ्यांक थंडी खाता, अशें भाजपाचे वरिष्ठ फुडारी आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हणलें. सगळे पोरणे मतदान विक्रम मोडपा खातीर संकल्प करून काम करचें, अशें तांणी कार्यकर्त्यांक आवाहन केलें. आज नमो ॲपा वरवीं डिजिटल रॅलीक संबोधीत करतना मोदी उलयताले. मतदान कार्यकर्तो हो भाजपाचो चेहरो आशिल्ल्यान आपल्या भोंवतणच्या घडणुकांची जाणविकाय आसपाक जाय, अशें तांणी सांगलें. दरेका बुथाचेर विक्रमी जैत नोंद करपा खातीर बूथ पावण्यार योग्य आनी सर्वोत्तम तयारी सुनिश्चित करपाक प्रधानमंत्र्यांनी सांगलें. उत्तर प्रदेश वेंचणुकेच्या तिसऱ्या टप्प्या खातीर जाल्ले डिजिटल रॅलीत संबल, बदाऊन, बरेली, आओनला, एटा, हाथरस, आग्रा, फतेहपूर सिक्री, फिरोजाबाद आनी मैनपुरी लोकसभा मतदारसंघातल्या 22,648 बुथाचे कार्यकर्ते डिजिटल रॅलींत सहभागी जाले. ह्या वेळार मोदी हांणी कांय बूथ अध्यक्षां कडेनूय संवाद साधलो. उत्तर प्रदेश भाजपाच्या कार्यकर्त्यांनी फाटल्या 10 वर्सांत देशांतल्या राजकीय तज्ञांक चुकीचे सिद्ध केले, अशें प्रधानमंत्री उलयले. अशी माहिती आकाशवाणीच्या खबराकारान दिल्या. लोकसभा वेंचणूक आसूं वा विधानसभा वेंचणूक आसूं, आमच्या मेहनतीन नवनवीन विक्रम साध्य जातात, अशें तांणी सांगलें. भाजपाचे आदर्श आनी संस्कृतीनूच न्हय तर तांच्या नम्रतेन मतदारांक प्रभावीत करचें, अशें सगळ्या बूथ पावण्यावेल्या कार्यकर्त्यांक मोदी हांणी आवाहन केलें. तांचें काम वा वागणुकेन कोणाक दुखोवचें न्ही हाची जतनाय घेवपाक तांणी सांगलें. वखदांच्या दरांत चड प्रमाणांत वाड जाल्या असो दावो करपी प्रसारमाध्यमांचे अहवाल फटीचे आनी चुकीचे आसात, अशें सरकारान सांगलां. केंद्रीय भलायकी मंत्रालयान सांगलें की 500 परस चड वखदांचो दर वाडटलो असो दावो तें अहवाल करता. हे अहवाल फटी, चुकीचे आनी दुर्भावनापूर्ण आसात. वखदा खात्या खाला राष्ट्रीय वखदा किंमत प्राधिकरण दर वर्सा ठोक दर निर्देशकांच्या आदाराचेर अनुसूचित वखदांच्या मर्यादा दरांत सुदारणा करता. 782 वखदांच्या प्रचलित मर्यादा दरांत बदल जावचो ना, जाल्यार 54 वखदांच्या दरांत 1 पैशांची ल्हानशी वाड जातली, अशें मंत्रालयान सांगलां. IPLांत आयज दिल्ली कॅपिटल्स कोलकाता नायट रायडर्सा आड खेळटले. विशाखापट्टणमांतल्या राजशेखरा रेड्डी क्रिकेट स्टेडियमाचेर सांजेच्या 7:30 वरांचेर ही मॅच सुरू जातली. बेंगळुरूच्या चिन्नस्वामी स्टेडियमाचेर काल रातीं लखनौ सुपर जायंट्सान रॉयल चॅलेंजर्स बेंगळुरूक 28 धांवड्यांनी हारयले. कायदो आनी सुवेवस्थेचो नियाळ घेवपा खातीर आनी बेकायदेशीर कारवायो आनी जप्ती रोखपा खातीर वेंचणूक आयोग राज्यां आनी केंद्रशासीत प्रदेशांच्या कायद्याची अंमलबजावणी करणाऱ्या संस्थां कडेन बसका घेता. आंतरराज्य आनी आंतरराष्ट्रीय शिमेचेर खर सतर्कताये संबंदीत पावलांचो हे बसकेंत नियाळ जातलो. काल वेंचणूक आयोगान येवपी लोकसभा आनी विधानसभा वेंचणुकेत समतोल राखपा खातीर म्हत्वपूर्ण अभिप्राय आनी जागरूक निरीक्षणा खातीर 6 राज्यांनी खाशेले निरीक्षक नेमले. अस्तंत बंगाल, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र आनी बिहार ही 7 कोटी परस चड लोकसंख्या आशिल्ली राज्यां आसून आंध्र प्रदेश आनी ओडिशा हांगा एकाच वेळार विधानसभा वेंचणूक जातली. वेंचणुकेच्या पयशांच्या शक्तीर नियंत्रण दवरपा खातीर आनी सद्याच्या वेंचणुकेच्या खर्चाचेर देखरेख मजबूत करपा खातीर आयोगान आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, तमिळनाडू, उत्तर प्रदेश आनी ओडिशा हांगा खाशेले खर्च निरीक्षक नेमल्यात. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.